मिसाची सुरुवाती गायन गाऊया A6. Devam soba, tu boshi boy, Jesu am soba, abi Jesu ostongi, abi sogliye, Deva utorai kotau tenda, abi Jesu ostongiye. Dachana van pratitau tena, Abiye, Jesus tungiye. मोगाच्या बहिणी भावांनो, आयच्या दिसा आमी सोम्या जेजूचें रुपांतर ही परब आमी संभ्रमता. जेजून सर्गीचो उजवाड मनशांक फावो केलो आनी कितें रावता तें आपल्या शिसांक परगट केलें. खुर्सार मरून पुनो जिवन जावन ही सर्गीची वाट ताणें आमकां उक्ती केल्ली आसा. ताचो शिसांचेर ताचो पोटसोळ शिपडायलो आमकां ताणें होच सांगात भासायल्लो आसा. जाल्यार ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भोगतींत वांटो घेतना हीच कृपा सर्गीचें इनाम आमी जोडूंक पावूंक देवा लागीं जोणेकट्याक मागतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. काळजांत दूख दवरतल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कर साबाब सोम्या काकूत कर. तुम पातक्यां खावपोंक आयलाय, तुम पातक्यां खावपोंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आनी ह्या वेळार देवाची महिमा आमी गावया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवाची शेली, तू संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतरले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो बाबार थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार्थाच्या मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पळोवन जोनपणाच्या एकपणान जे आतां रासवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार सिंहासनार दवरलोली आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा पोरी धवें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें सिंहासन एका उज्याच्या आगट्या पोरी आनी ताची चाकरां जळटल्या उज्या पोरी.
ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेलोवन पळयत रावलों आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो कालां युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका आनी ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळे पोदचांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच दिसोंतोन जावचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितोमी वयर तोच वडतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता राजवट चलयता सगळे प्रितोमी वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितोम मुडगोटू. दीप आनी जुवे आसा ते सगळे आनंद भरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी कालोख प्रामाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितोमी वयर तोच वडतो. सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पर्वत मेणा वरी कोडटात. अंत्रोल ताचें प्रामाणीकपण गाजयता आनी सगळे राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितोमी वयर तोच वडतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर. सगळ्या संवसारांत तूंच भोव व्हडतो. सगळ्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे प्रितोमी वयर तोच व्हडतो. उद्गार. Soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy. हो म्हजो पूत किरीत अपुरबायेचो. ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. Soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy Silvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माथेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या कश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 7 दिसां उपरांत जेसू पेत्रूक, जाकोबाक आनी जुवावांक जाकोबाच्या बाबाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोस्त्रां उजवाडा परी धवी फूल जालीं. अवचित मोइसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हटलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका कुशीक जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोडजोळीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत,
खेरीत ओपुरबायेचो ताचेर आसा सोखले मोजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भियेवन साश्टिंगी पडून पूण जेसून लागीं सरून तांकां हात लायलो. तांणी म्हटलें, उठात, भिवूं नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेसू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेसून अशें तांकां फर्मायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनूच जिवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं नाकात. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. Wakani tuka Krista. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जेजूच्या रुपांतराची परब आयच्या दिसा आमी संभ्रमता. आनी ही रुपांतराची परब म्हाका आनी तुमकां कितें? ही परब आमकां बरवोसो आनी तेंच उत्तेजन. जेजू देवाची कृपा आमच्या सांगाता आसा. आमकां ह्या संवसारांत धाडल्यांत बरें जिवीत जिवंक सर्गीची इनामां चडोवंक. आनी जें कितें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, शिव वर्तमानांत आमकां परगट जालां. जें कितें प्रवाद्यांनी सांगून दवरलेलें तें आतां खरेपणी आमच्या सांगाता आसा. देखून त्या दर्शनांत आमी पळयता मोइसेस आनी एलिच्या थंय दिसून येतात. कायदो आनी प्रवादीक जें कितें सांगून दवरलेलें तें आतां पाळून आयलां. आनी उपरांत आमी पळयता पेद्रू म्हणटा, तोंबू हांव बांदता. देवाचें आसणें आमी म्हणूं येता, सोर करूं येता, फिस्ट ऑफ टॅबर्नॅकल्स. देवाचें आसणें आमचे मदें तेंय आमी करूं येता. आनी उपरांत खुपांनी देव उलयलो. आनी खुपां म्हणल्यार आमी जाणात देवाचें आसणें. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हें सगट करून हो म्हजो पूत, ओपुरबायचो पूत, ताचें आयकात म्हूण आमकां हो संदेश मेळ्ळलो आसा. जाल्यार होच देवाचो संदेश आमी मानून घेवंक जेजूचें उतर आमकां आदाराचें उतर. जेजूचें उतर आमकां सांगात दिता, आमच्या प्रश्नाक जबाब दिता, आमच्या गाव्यांक पेखोवणी फावो करता. घुस्पल्लें आसतना सरळ वाट धरूंक आमकां आदाराचें जाता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हें उतर सोत ह्या उतराचेर पातयेवन आनी तोच भावार्थान आनी त्याच उत्तेजनान ह्या पावलांत पावल मारूंक, ही सोडवणेची वाट आमी धरूंक वावरूंक तरेक देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आमकां सगल्यांक मागुया. गायन गाऊया C43. C43. Wiedersehen der Sofe am Shikazadu Porta Sukadidu Surangele Jesu tu capetoita Sukadidu Surangele Jesu tu capetoita. मोच्या भाव भयणांनो, मोचें तुमचें बलिदान सोरपोतवेता देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्के पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर देव मानून घेव. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कर. तांचे वरवीं पातकांचो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सोरताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विसलल्या साक्षां मुखार ताणें आपलो वैभव विचित्रपणी पोरगोट केलें आनी आपले कोडी सारकें रूप आपले कोडीचें सुर्या सारकें पोडजोळीत करून दाखयलें. अशें ताणें मना शिसांची खुर्साच्या हिणपणां केलीं आयतीं. हांची मोहिमा एक दीस ताचे गुड्डाट कोडीक फावो जातली. तीच आपले असोक्त मनशां सैबाचे कोडींत आदी फुडेंच ओजापांनी फाकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोषान आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत काल जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गीत तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सोगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Jezu melo, Jezu żywon cala, Jezu nowian jedolo. Jezu melo, Jezu żywon cala, Jezu nowian jedolo. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोबणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कुडीन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारी देवाची माय सांगाती, बैगून जुसे तिचो पोती, बैगून दोन दुतां सांज जुसे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं, त्या जेसू सांगाता, त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाच्या बाबूनानो, ह्या वेळार आमच्या सुम्या शिकयल्लें प्रार्थन दिर्घेवून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार.
सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे न्याक आमी बरोवशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतखोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतखोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. मोगाच्या बाबयणानो, ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोखली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन गावया D27. Bocia deva tu soboro usnar boso doligoro soglia calzan mismo tu so ave sodas corum favor soglia calzan mismo tu so ave sodas corum favor deva tuja boca glata calis moje tu cadita deva tuja boca glata calis moje tu cadita. म्हज्या मोगाळा जेसू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सगळ्या वस्तू परस तुजो अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी काळजांत घेवंक अंतरेकता. तुका म्हज्या भोव पवित्र संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरी हांव तुका वेंगयता आनी म्हाकाच पूर्णपणी तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो वेगळो स्वरूप म्हाका कधीच निर्मी नाका. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमीन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या पुताचे रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फाकयलोय. आमी घेता त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडो. आमच्यो कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो पोडसोळीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. बायकोन जुदासाक मागणें. अनंतवन जुदासता देव आपलो प्रितीचो आनी सवस्कायेचो निरोप संवसारांत परगटूंक जेजून तुका दोन दूत जावंक विचून काडलो. तुज्या हातांत घाल्लें काम व्हडले फिकेरीन शार्ती पावोवच्याक जेजूचे शिकवणेची ओळख आनी समजणी हुर्बेन आनी खतखत्यान तुवें घेतली. तुजें जिवीत क्रिस्ताचे कुशे अन्यमा प्रमाणे चलोवन ताचे उर्बे बरीत गोवाय जावंक तुजी आशा जाली. देखून निमाण्या ब्रेस्तारा राजजेवणा उपरांत जेजू उलयतालो त्या उतरांचो अर्थ तुवें ताचे लागीं मागलोय. जेजून आपलें मन उक्तें करून तुका असो जबाब दिलो. कोण म्हजो मोग करता जाल्यार
म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय ठिकाण करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर सांबाळिना. भगवान जुदास देवा, जेजून सांगलां ते प्रमाणे तुवें सदांच ताचो मोग केलोय. ताचें उतर काळजान सांबाळून आनी उतरांनी आनी कोडण्यांनी परगटून पवित्रित्वेचें मंदीर तूं जालोय. शेखी सुपूर्णायेन क्रिस्ताचो पाटलाव करच्याक ताचेच खातीर तुजो जीव दिलोय आनी आतां त्याच क्रिस्ता सांगाता स्वर्गा राज्यांत वैभवान तूं जियेताय. तुरायच्या दिसा तुज्या पांयां लागीं एकठांय जावन पवित्रित्वेतावन आमकां आनी आमच्या भाव भयणीक ही देणी मेळून घे. तुज्या आदारान क्रिस्ताचें आनी ताच्या पवित्र सोबेचें उतर आयकूंक आनी आमचें जिवितांत तें दाखोवंक पवित्रित्वेचें जिवें ठिकाण आमकां कर. आमच्या ओडचोण्यांनी आमी अविस्वासी जावंक निर्मी नाका, पूण तुजे परी क्रिस्ताची गोवाय आमी दिवंक आमकां बाबाटान थिराय, परवशान वाडय आनी मोगान उलपाय. पातकांतलीं पिडींतलीं तशींच सगळे तरेच्या वायटांतलीं आमकां निवार. भलायकेन माय मोगान आनी कुरपेन आमकां सांबाळ. आमचे जोन एकल्याचे गरजेंत आनी आकांतांत आमकां तूं पाव. शेखी तुजे मोसतीन क्रिस्ता सांगाता पवित्र आत्मे वरवीं बापाक वंदन, वैभव आनी महिमा दिवंक आमी पावशी कर. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमची सवय आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटा गायन गाऊया 8:10. जेसू भाशेन अशे हांवें उलयताना वावुरताना जेसू भाशेन अशे मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेसू भाशेन जावचें हांवें दिसान दिसा खिणान खिणा काम दिवन मोताची बोजा मनाचे धाडटाना. जेसू भाशेन अशे हांवें उलयताना वावुरताना जेसू भाशेन अशे मनान हीच म्हजी प्रार्थना.